जिंदाबाद इनकलाब जिंदाबाद नहीं चलेगी नहीं चलेगी तानाशाही नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी तानाशाही नहीं चलेगी की आज 12 मार्च महात्मा गांधीन ब्रिटिशर ज्यांनी देशाच्या लोकांचेर एक टॅक्स इम्पोज केलो सॉल्टाचेर म्हणजे मीठ जे असता ताचेर टॅक्स इम्पोज केलो तो तोडपाक लागून महात्मा गांधीजीन दांडी मार्च चालू केलो आणि चालू केलो तेन्ना फक्त 78 लोक आशिल्ले ते करता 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 ज्या दिसा 6 एप्रिलाक जेन्ना ते दांडीक पावले तेन्ना हजाराच्या संख्यांनी थंय लोक जमा झाले गांधीजीन थंय सिंबॉलिकली मीठ उबारले आणि त्या दिसाच्यान देशभर लोकांनी ब्रिटिशराचो कायदो तोडलो आणि मीठ तयार करपाची प्रथा चालू झाली। आज या ब्रिटिश आयडियोलॉजी ब्रिटिशरांनी तयार केल्ल्या आयडियोलॉजीचो भारतीय जनता पार्टीचो पक्ष आज त्याच मार्गार वता ज्या पद्धतीन ब्रिटिशरांनी नाका आशिल्ले येवजण्यो हाडून लोकांचेर जेन्ना लादपाचो जेन्ना प्रयत्न जाता तेन्ना लोक मुखार सरता। आज तशीच एक घटना जी वेलसावच्या गांवांत आमी पळयतात की जेन्ना लोकांक नाका जेन्ना ड्यू प्रोसेस फॉलो जायना इल्लीगल पद्धतीन आज केंद्र सरकार स्थानिक लोक ज्यांची घरां 400 वर्सां 200 वर्सां जाली जबरदस्ती इल्लीगली प्रमोद सावंताचे पुलीस वापर करून हे हडप करपाचो प्रयत्न चल्ला। जे स्थानिक वेलसावचे लोक जे आसा जी इतली वर्सां आज प्रोटेस्ट करता तांकां समर्थन दिवपाक आमी हे आज दांडी मार्च हांगाच्यान चालू केला। 6 एप्रिल मेरेन पुराय गोंयभर ज्या ज्या जाग्याचेर सरकार जबरदस्ती लोकांक विश्वासान घेना आसतना जे प्रोजेक्ट हाडटा ते हांव सगळ्यां कडेन गोंयकारां कडेन अपील करता की आज आमकां रस्त्यार देऊन हो कायदो तोडचोच पडटलो ताज्या शिवाय पर्याय ना दुसरो कित्याक हो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार पुलीस येवजण्यो वापरता पुलीस यंत्रणा वापरता आणि लोकांचेर भंय घालून प्रोजेक्ट हाडटा। आमी गोंयभर पळयता की मिराबागचो विषय आसतलो चिमलाचो विषय आसतलो सांत आंद्रेचो विषय आसतलो मोरजेचो विषय आसतलो कुर्तोरेचो विषय आसतलो वास्को कोळशाचो विषय हे सगळे विषय आज सरकार खंय तरी लोकांक जबरदस्ती करता। हांव सगळ्या लोकां कडेन अपील करता ज्या ज्या जाग्याचेर लोकांक विश्वासान घेना आसतना सरकार जे पळय प्रकल्प हाडटा थंय थंय आमी वचून लोकांक समर्थन दितले। सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की आमी भायर सरया आणि या भारतीय जनता पार्टीचे जे इल्लीगल पद्धतीन पळय प्रकल्प हाडटा ताचो विरोध करया आणि कायदो तोडचो पडलो जाल्यार कायदो तोडया। फाल्यां सरकारान जेल सुद्दां घातली जाल्यार जेल भरो आंदोलन आमी करपाक तयार आसा की आज आमकां रस्त्यार देऊन आमच्या अधिकाराक लागून आमकां झगडचे पडटले। इनकलाब जिंदाबाद इनकलाब जिंदाबाद अनेक बर कोळशा मोठो From the time now the railway double tracking this has been started, they have dumped the mud almost now it is one and a half year. This is my only access over here and my car has been stranded over here from almost 1.5 year now. And I'm unable to move in and out from this place. During the rains, it is very troublesome for me. Like this is the only waterway. The water flows from here. The last rains, I had water logging in this place over here. So I had to bring some laborers to let the water out. And it is a low-lying area over here. The water flows all away from Kansaulim and it comes this side and then it flows to the sea. So this is my only access. So this we have put it in the case is going on in the courts, but I have not got any relief. And FIR has been put on me for no reason. Like we had been just gone to Molo Dando where we were just standing. So it is like I have been an FIR has been put for no reason on me. I'm actually fighting for my access over here. This is my only access, and there are houses over here. There are at least another 15 houses or 20 houses down this. People are using this road.
And on my plan also it shows that this is my property outside. On the papers also it shows, according to the transcription description, it shows that this property outside belongs to me up to the track. So this road was, this place was already left by our ancestors for the people to move around, you see. So now by blocking this place over here, I cannot, I have to move through somebody else's property and come to my house. आज आम्ही एक symbolic gesture आम्ही मानला. Being the day the salt satyagraha was conducted in the Gujarat. हे म्हणटा आमकां गुजरात मॉडल आख्ख्या इंडियेक काडपा जाय म्हणटा आनी हे गुजरात मॉडल. आतां हे म्हजी भयण ही गांवची भयण, हो जागो जावन आतां ताजो हिंगा एक आख्ख्या वेलसांव वाठारांत एक लँड एक्विजिशन जालें ना आनी जबरदस्ती हिंगा माती गायल्या 3 मीटर माती घालून तेगेलें गांव तेगेलो जागो हिंगा पुरोयन आनी आख्खो वाट आमची रायट ऑफ वे आमी पयलेसून आमी दीस इज रायट ऑफ वे आख्खो जागो पुरोयन गायला आनी आमकां आतां एक्सेस ना आमच्या गांवांत. आमी आमकां बोणकोणींत गायल्या भाशेन गांवकारांक बोणकोणी गायल्या भाशेन आतां म्हाका जायते हिंगा मुट्टाले हिंगा वास येता कसला कितें मनजात वेल काय म्हूण ही वास येता तो खोडशाचो. वास्को लोक बोवाळे मारता, अशेंच आमच्या गांवांतूय बोवाळे मारता, इतलो ह्या खोड सयता ताका घाण मारता, मेलोल्या कुडी प्रमाणे ती वास मारता. हांव सांगता हे गव्हर्मेंटाक तुम्ही आख्खें नाकालो तिले प्रोजेक्ट डबल ट्रॅकिंग लोकांक धाकटे भाशेन तुमी कित्या आड घाता. हिंग एक लँड एक्विजिशन जालें ना जबरदस्ती ताका हिंग आमी पुलीस कॉर्डन घालन आमी लोकांक भायर दवरून ही माती जबरदस्ती गायल्ली. वॉट इज दीस लॉ? आयज हांगासर आमी जमयल्ले आसा 12 मार्च आमी दांडी यात्रा. आयज 96 इयर्स पयलीं गांधीजीन ब्रिटिशाच्या रुलांचेर जेन्ना तेंच्यांनी सॉल्ट टॅक्स लायलो जाल्यार इट वॉज नॅचरल रिसोर्सीस, इट इज बिलोंग टू द इंडिया. बाबा सॉल्ट टॅक्स कित्याक लायता तेचेर मुवमेंट केलो आनी दे स्टार्टेड विथ दांडी. जाल्यार हो सत्याग्रह मुवमेंट हो गोंयचो तयार जाला तो आमचो 6 एप्रील पर्यंत चलतलो. जाल्यार वायट खंय दिसता आयज आमी पळयल्या मॅडमीच्या घरा कडेन तिची गाडी थंय आसा आनी तिका एक्सेस ना आनी फाल्यां म्हाका दिसता पावसान तुमचें घर बुडटलें म्हणजे हो गव्हर्मेंट लोकांक काबारूच करपाक सोदता. जाल्यार तशें वास्कोन इश्यू हांव प्रेसिडेंटा कडेन मागता की वास्को कोलाचो इश्यू आसा. आयज कोल इतलें डिस्ट्रक्शन जालां आसा, थंय लोकांचें मरण जाल्लें आसा, तेंचे लंग्स जाल्ले आसा, ते लंग्स पिड्यार जाल्ले भितर कोल इज सो मच सबस्टल ते PMO 10 आनी PMO 2.5 लेवलाचेर गेल्या कारणान तो सूक्ष्म शरिरान लंग्सान वयता तेंच्या आनी तेंच्या ब्रेनाक तांकां त्रास जाता, तेंची इम्युनी सिस्टम वीक जाता, तेंचे लंग्स काबार जाता. जाल्यार ल्हान भुरग्यांक ते इमॅच्युअर्ड आसता आनी तांकां ते लंग्स बेगीन वयता आनी तेंचे लंग्स डिस्ट्रक्शन जाता. तेंचे फ्युचर कशें जातलें, फ्युचर जनरेशनाचें कितें जातलें. आमी तो चळवळ चालू केल्या जाल्यार म्हाका आमी एक ते मोठ्या प्रमाणान वास्को ही चळवळ जातली आनी ऑल ओव्हर गोंयान कितें चल्लां. आयज तुमी पयलें आसतलें की असेंब्लीन कितें बोवाळ चलता. असेंब्लीन आयज लोकांनी प्रोटेस्ट केलो कित्याक गव्हर्मेंट न्हिदलेलो आसा. गव्हर्मेंट बारीक लोकांचो आवाज आयकना म्हणून लोकांक भगत सिंग जावचें पडलें आनी आयज तेंच्यांनी ती एडवांटेज घेतल्या की ते म्हणटा गॅलरीन कोणी अलाव करप ना. आतां प्रेस स्टेटमेंट दितलो ते म्हणटा असेंब्लीन ना, फाल्यां ते असेंब्लीन कोणाक घेवचें ना. जाल्यार हो गव्हर्मेंट हो असो जाल्लो आसा की लोकांच्या अगेन्स्ट काम करता आनी गव्हर्मेंटा म्हणून लोकांक बेजार जाल्लेले आसा. येता ते 27 लोक यांचे जागो दाखयतले. हे BJP गव्हर्मेंट जे येयल्या ते लोकांचे सत्यानाश केल्या आनी तांकां पावर इतले हंगरी जाल्ले आसा तांकां खबर ना आमी कितें करता ते आनी तेंचो आवाज ना. तेंचे जे MLA आसा तेंचे मिनिस्टर आहा एक अगेन्स्ट उलोवपाक कोणाक गट्स जायना कित्याक हे दाबलेले आसा आनी अंडर प्रेशर आसा आनी ह्या लोकांक निवडून हाडून आमचे गोंयचे सत्यानाश करतले. म्हणून मागता की चळवळ आमी चालू करूंक जाय आनी ह्या गव्हर्मेंटाक आपलो जागो दाखोवंक जाय. धन्यवाद. आज 12 मार्च चे आमचो अध्यक्ष बाब अमित पाटकरान जे सांगला एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट जे वेलसांव गांवांत हे जायते पयलीं आमी हांगा जायते फावटी प्रोटेस्ट करीत आयल्या पूण हांगा दादागिरी जाल्या. गोंयचे सरकाराचे जे आतां सेंट्रा भायर सांगला देर इज नो एक्सेस टू एंटर अ ओन हावस. आज ही दादागिरी गोंयभर चालू आसा. 6 एप्रील पर्यंत सगळे गांवांत हे आमी भोंवतले एज अ काँग्रेस पार्टी विथ ऑल आवर वर्कर्स लिडर्स फॅमिली. तशेंच आमचो डायनॅमीक प्रेसिडेंट बाबा अमित पाटकर जे तोय उलयला हेचे बद्दल. सो हांव मागता एक विनंती करता आमच्या गोंयच्या लोकांक आयज टायम आयला आमी भायर सरपाचो आज हो टायम आयला दिसता म्हाका. आज एक आमी उजो पेटोवपाचो टायम आयला कित्याक हो सरकार बारीक समाजाचे कांय आयकून घेयना. कशेंच तो सदांच
विरोध आसा आनी जे लोकांक बारीक लोकांक जाय ते हो सरकार आयकोंक तयार ना. सो हांव मागता आनी एक फावटी विनंती हात जोडून मागता आमचे गोंयकारांनी भायर सरचे. जे गोंयभर जे चलता हे नश्ट करूंक भोंवता कितें जावं ते 39A जावं ते रिवर पोल्युशन जावं ते जे क्रायम चलता जे ही दादागिरी ती लोकांनी आज भायर सरचे आमकां सपोर्ट करचे. तसोच आमी काँग्रेस पार्टी सदांच लोकां बरो आसात सदांच आसतले आनी मुखारय आसतले. देव बरें करूं. आमचे पार्टी प्रेसिडेंट हो एक इनिशिएटीव घेवन फूल गोंयभरान टील 6 एप्रील हो दांडी मार्च चालू आसतलो. सगळे गोंयकारांक खबर आसाच की सगळे कडेन खंय तरी इश्यूज आसात. एक सिंपल नेसेसरी उदक दिवपाक जायना आमच्या सरकारा कडेन. हांव वास्कोचे सांगूंक सोदता एक वर उदक येना. स्टार्टींग केन्ना 8 येता केन्ना 7 येता. एक टायम सुद्दां सेट ना तेंचो. ते एक वर कोणाक पावतले उदक आनी ते व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता. कोळशा खातीर वास्को सफर जाता. वास्को सफर जावन 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी कंटिन्यू सफर जाता. आतांच तुमी पळयले ट्रेन वॅगन कशी भरून गेली विथआउट कवरींग. हे लोकांक हजर्डनेस आसा. लोकांक त्रास जाता. पोल्युशन आहा. डस्ट स्मेल पोल्युशन खंय तरी सगळ्या वाठारांक पसरता. जे भशेन हांगासर इश्यूज आसा. हांव कांसावलेन येयलोलो आतां आमी जे आमचे पार्टी प्रेसिडेंटान कायली भरून जी माती ते घरातली काढून उडयल्ली आसा तशेंच हांव मागता आख्खे गोंयकारां कडेन हे सगळ्या बीजेपीच्या आमदारांक कोण कोण आसा तांकां कायलेन भरून 27 भायर मारपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता हे गोंयकार करून दाखयतले. हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन हे आमच्या मार्चाक एक जावचे आनी आमी ती डेट एडवान्सार एक दीस सगळ्यांक कळयतले. सगळे गोंयभरान जे जे इश्यूज आसा जे हेजिटेशनां करपाक जाय ते आमचे पार्टी तर्फे आमी करतले. देव बरें करूं. आयचो हो जो प्रोटेस्ट जे आमी केला तो बेसिकली एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट आशिल्लो ऑफ दांडी मार्च वॉट वी हॅड डन बाय वॉट श्री महात्मा गांधी जी हॅड डन इयर्स बॅक. आनी आयज हो सेम प्रोटेस्ट आमी वेलसांव ह्या गांवांत केला. स्टार्ट केलेलो आसा दांडी मार्च कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी. कोर्ताली जाला जंगल राज कॉन्स्टिट्युएन्सी. आयज ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळे इलिगलिटीज आसा. स्विगी घेवन ड्रग्स डिलिव्हरी जाता. आयज आमचे कॉलेजीचे भुरगे मरता. आय ट्रॅकिंग येता. प्रायव्हेट प्रॉपर्टी येता. तशें करून मेगा प्रोजेक्ट्स येता. आरोसी सांकवाळ कोर्ताली केलोसी सगळ्या वाठारांनी येता. गॅमलिंग चलता. भायले स्टेटीचे पुलीस हिंगा येता. पूण ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयज जंगल राज स्टार्ट जालेले आसा आनी हे सगळे रेव्होल्युशनरी आयज हाजीर जालेले आसा हिंगा टू स्टार्ट अ सिंबॉलीक प्रोटेस्ट बिकॉज ऑफ द रेल्वे. अँड आय एम शुअर हिंगाच्यान गोंयभर हे सगळे वयतले. भारतीय जनता पार्टीचो सरकार इमोशनलेस. ते आंधळे जाल्या तांकां आयकुपाक येनात आनी ते मोने जाल्ले आसा. तांकां हार्ट एटॅक आयला. दे आर ऑन व्हेंटिलेटर. त्या हार्टान कसलेंच काम करना. काळीज तांचें गेलां. तांकां लोक कितें भोगतात ते दिसना. तांकां कांय उलोवपाक कळना आनी लोक कितें सांगतात ते तांकां आयकुपाक येना. असलो हो सरकार. तांचो गव्हर्नन्स झिरो. पब्लीक एडमिनिस्ट्रेशन झिरो आनी एक्सेप्टन्स तर विचारनाका.